रात्री 12 सुमार गाडी 12:30 सुमार गाडी पडला. आवाज मोठ्यान आवाज जालो. जागे जाला आमी. जागे जावन चयला गाडी उमटी पडला आनी कोणाक कांय जावं ना म्हळ्यार ड्रायव्हरा उठून रोखडे हॉस्पिटलां वयले. म्हळ्यार ते रस्तो आमकां सारको करून दिवपाक जाय कित्याक हो जायते फाटी गाडी पडटा आमकां दिसना जाता घराच्या येवन पडटा मागीर दुसरे फाटी. झाडां बीन कितेंय लायलोलें मेळना सगळीं झाडां मोडून उडयताय गाडी पडोवप. आता हे व्हडलो रोल समज घराक येयल्लो तुमचो जाल्यार खंय एक्सिडेंट जावपाक शकना अशें दिसता. एक्सिडेंट जावंक शकता म्हळ्यार ती झाड आसले म्हणून सालवार जालें. केळयो आनी कितें माडां कवाथे बीन आसले म्हणून हें जालें. मागीर आतां हेजे पयलीं जाल्ले आसा एक्सिडेंट हांगा? हेजे पयलीं जायते फाटी जालो आहा. लायटी हांव पासून पडोन आहा लायटी हांव जालो आहा. सो तुमी कितें मागता आतां कितें जाय अशें सेफ्टी? सेफ्टी तें आमकां आडेस बांदून दिवपाचें गाडी पडोंक जायना ह्या टायम.